Like, subscribe, and get notified. पळय आतां आमचे टॅप आहाय ग्रीन रुमान ते टॅप बंदूच जायना लीक जाता उदक ते सारकेलें न्ही आमगेलो मॉनिटर आहा थिंग स्टेजी कितें रोयताय थिंग ग्रीन रुमा आयको येवपा जाय तेंय तेंगे चलना आतां तुमचे ना एक पड्डो ब्लू पड्डो वयरी चडना सकयल देवना मदीं शिरकलो ती आतां बंद कसो पडलो जाय हां आनी दुसरी म्हणल्यार साऊंड सिस्टम अजून जालें ना सो आमी एक मिटींग गेलोली बाब ताला कडेन तेन्ना सांगिल्लें ताका हँगींग मायक घाल म्हणून तेय अजून गायलें ना तें घाता येवं काय ना ते जाणांनी आनी ती कमिटी जाणा पूण सद्या कांयच जावना अशें दिसता तुमकां जाला थोडें जाला स्टेज जाल्या ओके सो हें यार जावपाक जालें न्ही तें जावना सो हांव मागता मातशें बेगीन करपाक आतां टायल्स हाडल्याचे टायल्स थिंगा हाय भायल्यान टायल्स घायले टायल्स खंय घालपा हाडलेली कोणा खंय घालपाक भायल्यान घालपा हाडले आसले ना अजून घायल ना आतां इतलो ते हॉल बंद करून कांय फायद ना ओवर टायम करून रातची जाल्यार रातची करून काम करून काबां करपा जाय न्ही ना टायल्साक आनी हेका हॉला कांय ना हॉल म्हणजे ते हॉलाचे न्ही ते हेकून न्ही ते हॉल न्ही सगळें म्हणून हॉल न्ही ते आतां भायर थंय पेवर्स आहाय इंटरलॉक आहाय ते भायर ते पासून कडकड हाडटाय मोटरसायकल हाडूंक मेळना हालताय सगळें तूं पळय आतां घरा भायल्या वचून पळय कॅन्टीन हाडल्या थंय तुका दिसता 50% काम जालां अशें हय 50% जालां हांव म्हणटा जरी तर तुमी सगळें काम कंप्लीट केलें जाल्यार तियात्रांनी कितें हाडलें ट्रायल बेसीस कितें हाडपाक जाय आशिल्लें पयलीं कंप्लीट करूं न्ही काम तुका दिसना अशें सो तें चॅरमॅनान मातशें नीट घेवन मातशें करपाक जाय कमिटी सो हो म्हजो तिसरो तियात्र पाय हॉलान 2 पयलीं केल्ले हो तिसरो तियात्र म्हणल्यार आमकां रविंद्र भवनान हो दिला ट्रायल शो म्हणून म्हणजे ट्रायल करपाक म्हणजे हॉल आतां तेंच्यांनी मी फर्निशींग कितें केलां ताका ट्रायल करून हो शो आमकां तेणें दिला म्हाका दिलो आनी मिलिंद मंदरा सो आयज म्हजो शो सो ट्रायल शोवाचेर म्हाका डिफिकल्टी मेवल्या ती ही की सद्याक जे पड्डे पयलीं चलताले सारके ते आतां मातशे शिरकोले 2 फावटी म्हाका शो बंद करचो पडलो पड्डे सारके आनी म्हाका दिसता अजून तुमी सावंड पयलो आहलो पळय तो दिसना हो कोणाचो भाड्याचो सावंड हाडून हांगासर दवरला सो तो घालो पूण सावंड सद्याक बरो आसा सो जायते कडेन कंप्लेन केला की भितर येता उदक बी सारकें येयना टॉयलेट बी सारना आनी ते तेंच्यांनी स्टेज केला ते सायडीच्यान अजून ते आमचे टायल्स कितें घालपाचे ते घालूंक ना ही सगळीं कामां करूंकूच जाय आमचे आमच्या मॅनेजमेंटान त्या कित्याक आतां सुद्दां ट्रायल शो म्हणून आमी कांय कॉन्डेम करिना पूण आमी सांगता ज्यो मिस्टेकी आसा त्यो तुमी सुदारपाच्यो आनी खूब कामां आमी रिक्वेस्टांनी केल्ले की हँगींग मायक घाला म्हणून हँगींग मायक अजून दिसना गोडेक ते करतले हे आमचे एक पुश करता आमी की एका मॅनेजमेंटाक की बाबा हे शॉर्टफॉल्स आहात ते आमी जे सांगलेले पळय ते तुमी हें करचें म्हण कित्याक आतां पावसाचे तियात्र स्टार्ट जावचे आसा ड्रेसींग रुमान बी सावंड कितें आयकूं येना हय आनी आमी पयलींच सांगना की ड्रेसींग रुमान आमकां जे आतां मॉनिटर आसतालो पळय तो आतां कितलो तेंपूच जालो आतां कितली 5-1 वर्सां जाली तर मॉनिटर नाच कित्याक मॉनिटर ना जाल्यार आमकां दुसऱ्या सिटींग आमकां वचपाचें बरें त्रास जाता आमकां एकामेकाक विचारचें पडटा बाबा केन्ना आपल्याचें सीन येयला काय म्हण सो ते जे शॉर्टफॉल्स आहा ते हे करपाचें आनी एक नोटीस केलां की आमचे जे AC मातशी कमी जाल्या सो तितले हे ना थोडाय ना हे गरमेच्या दिसांनी सो हे जे पॉयंट्स आहा ते तुमी रेक्टिफाय करपाचे आमी चयल्ल्या भाशेन आतां आमगे ग्रीन रुमान एक टॅप लीक जाला उदक हे भाशेन कितलेंच वेस्ट जाता आसतलें दिसांतल्यान दुसरें म्हळ्यार आमगे हिंगा ग्रीन रुमान मॉनिटर चलना स्टेजीचेर कितें चलता तें आमकां कांय समजयना कांय आयकयना आनी लेडीज रुमांतूय ती सांगतालीं कितें चल्लां म्हूण तें म्हाका सारक उगड आसना पूण त्या एकल्यान सांगलेलें आमगे लेडीज रुमान कितें तरी वॉशरुमांत चल्लां म्हूण आनी तिसरी प्रॉब्लेम म्हळ्यार पड्डे ब्लू पड्डे आहा तो वयर सकयल देंवना आनी हे पड्डे इतले धुळान भरलोले जेन्ना तो पड्डो वयर सावन सकयल उडयलो तेन्ना रस्त्याचेर धूळ जाता ते भाशेन भितर हॉलान धूळ जालो ते पड्डे केदोन दिल्ले आनी केदोन काडले म्हूण खबर ना दीस इज व्हेरी बॅड आमगे मिनिस्टर म्हणटाय आमी कोटयांनी दूड मोटाय म्हूण ही हॉलां रिपेर करपाक आनी कितले तेंपान ती हॉल ते पोत्तून दिताय आमकां आमगे पोत्तून ती चालू करपाक
पूण भितर येयले जाल्यार कांय आसना, हॉल आसलो तशीच आहाय. कला अकादमी हांवें परतियात केल्लो तेवूय हॉल कांयच चेंजीस चोयले नाय. हांव हें सोत उलयतां. आनी हे गोविंद गावडे आमगे आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टरा लागीं हांव मागोतां, तुवें मातशें सिरियस घेवचें. लोकां फायद काणा काय तुमी आनी डेमोक्रेसी फायद काणा काय. एक दीस तुमकांय वेळ येतलो, प्रमोद सावंताक CMाकूय सांगोतां, मातशें तुगे गव्हर्मेंट सिरियस घे. लोक तुमकां निवडान हाडटाय, तुमकां जाय तेश भितर मारपाक आनी जाय तेश करपा न्हू, लोकां उदरगत करपाक, गांवची उदरगत करपाक, हें तुमी मनां दवरपा जाय. पण एक साऊंड सिस्टम सारकें आसा सद्या. साऊंड सिस्टम तो आनी भायल न्ही तो हॉला न्हू, तो साऊंड सिस्टम कला अकादमी तेमी ते दीस भायल हाडलो. पूण हांव कितें म्हणटा, हो साऊंड सिस्टम हॉलाचो तुमी खोचो, आमकां ते आनी पयशे भरून लायना काय तियात्रिस्तांक. हॉलाक पयशे, मागीर साऊंडाक पयशे, मागीर स्टेजी पड्ड्यांक पयशे, हें कितें रे बाबा. आनी तुमी 15-20 हजार घेताय तें भाडें कित्याक? बरें, हांगा साऊंड सिस्टम भायलो हाडला. भायल हाड म्हूण एश म्हूण आमकां आतां म्हाका सांगिलां भायल हाड म्हूण. Watch on Herald TV.